फाल्यां व्हडलो प्रोग्राम आसा. आमचो देशाचो होम मिनिस्टर येता. माझी घर स्कीम लॉन्च करपाक. ती माझे घर कितें, गोंयचे सरकार इल्लिगल हाऊसेस आहात तेंकां रेग्युलरायज करूंक दिता. काँग्रेस पक्षान तुम आयकलें, आमी असेंब्लीन रेग्युलरायजेशन करपाक अपोज केल्लो. आमी कितें अपोज केल्लो, हो कायदो हाडलो तो कित्याक अपोज केल्लो, कित्याक हो कायदो लोकां फोणाक घातलो आनी आमी मेंटेन करतात हे फकत इलेक्शनाचे जुमला. कित्याक इलेक्शनाचे जुमला म्हणटात आमी, पयले तुमी जाणात आमी असेंब्लीन उलयल्यात तेन्ना कायदो दाखयलो, सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट दाखयले. सुप्रीम कोर्ट कितकोन इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनाचे जजमेंट आफ्टर जजमेंट दितात. देखून केन्ना असलो कायदो हाडटात तेन्ना लोकांचे फायद्याक कायदो हाडूंक जाय की कोर्टान गेले जाल्यार सस्टेन जाता. नाजाल्यार कितें जातलें, एश कोन्न हाडलो तो कायदो आमी अमेंडमेंट पासून मूव केल्ले सांगपाक की असले अमेंडमेंट घाल तूं ते कायद्यान पास जावपाक. कित्याक एक पाटी तसले अमेंडमेंट आयलो जाल्यार सगळे लोक साल्वार जावपाचे. आज तूं पळय, लोक खुशेन एप्लिकेशन दितलो. एप्लिकेशन दित तेन्ना चिंतू, हांवें एक एप्लिकेशन केलें जाल्यार हांवें सांगलें जालें म्हजें घर इल्लिगल, हांव बरोवन दिता म्हजें घर इल्लिगल. हांव म्हजे घराचे जॉब दितलो, तुका फूल मेजरमेंट दितलो. हे सगळें इन्फॉर्मेशन सरकाराक आसतलो. कोण तुजे विरोधात तेन्ना सगळें इन्फॉर्मेशन तुजे काडलो आनी दवरलो. एक पाटी ही जजमेंट आयली हायकोर्टासून, हो कायदो पास जालो, ते मटेरियल तेगे हाती आसतलो, डायरेक्ट तुगे घर डिमॉलिश करपाक. आज पळय कितले कन्स्ट्रक्शन्स इल्लिगल आशिल्ले, कितले कोमुनिदादीन एक्शन घेयल्लो. इतले वर्स कित्याक एक्शन घेयलो ना, कित्याक सर्वेयर धाडूंक जाय, एक एकल्यागे घराचे जॉब घेवपाक जाय आनी ते कोत्त म्हणलेले सगळ्यांके दम गेलो आनी ते म्हणपाक लागले बाबा आमकां टायम ना, पयशे ना, आमकां मेशिनरी ना आनी सोडून दिले. हे लोक रावून उरले. पूण हे पाटी तुमी एप्लिकेशन दिवन तुमचे पांयाचे कोराडे मातले तेन्ना हे डेंजर तुमचें जाता. सेकंड, आमी दाखयलां, हांवें एक व्हिडिओ काडलेलो, आमचे चड कोण गोंयकाराक बेनिफीट फायदो ना. कित्याक ते कायद्यान एक कंडिशन घायला, तुका कसलो वांटो आसा जाल्यार तुगे खंयचे भाटार आनी तूं जाणा आमचे गोंयकार दुसरे गांवांसून लायक पेडणेगांवांसून आमचे आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयले, नाजाल्यार दुसरे सांखळेसून आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयले. अशें करून कितले आमचे गोंयकार एक गांवांसून दुसरे गांवांत गेले. पूण तेंगे मूळ गांवांत तेंगे वांटो आसा, तेंगे शेअर आहा, तेंगे रायट आसा. असले आहा जाल्यार तुजें एप्लिकेशन करूंक जायना आनी तूं डिस्क्वॉलिफाय जात जाल्यार आनी केलें जाल्यार तूं वयल्यान 2 वर्सां जेली वयतलो. हें कायद्यान बरयलां आनी तुगे घर डिमॉलिश जाता. पूण आमगे गोंयकारांक कसलो फायदो आसतलो ते प्रश्न चालू. आतां इलेक्शन जुमला म्हूण आमी कित्याक म्हणलें, तुमी हो कायदो सामको पळयलो जाल्यार आतां 4 तारखेसून स्टार्ट करतले. 4 तारखेसून ऑक्टोबराचे कायद्यान कितें म्हणलां, तुका 6 म्हयने दितात एप्लिकेशन, तुगे एप्लिकेशन फायल करपाक. आतां 6 म्हयने मागीर तो कोमुनिदादी धाडटलो आनी 6 म्हयन्यांनी तो डिसायड करतलो. मागीर तुका आनी एक अपील रायट आहा आनी तूं पळय ऑक्टोबर 6 म्हयने आनी आनी 6 म्हयने म्हणल्यार 1 वर्स जालें, म्हणल्यार 2 ऑक्टोबर जालो. इतले एप्लिकेशन आहात तेन्ना तुगे डिसेंबरा पावले. डिसेंबरा पावले म्हणल्यार इलेक्शनाक दारा लागीं पावले आनी मागीर म्हणटले आतां लोकांक सांगतले बाबा आमी तुका साल्वार करूंक सोदतात,
काँग्रेस आणि दुसरे पक्ष तुजेर एगेन्स्ट आहात, आमकां वोट करात, आमी तुका साल्वार करतले, नाल्यार ते सगळ्यांक तुमगे घर मोडटले आनी तुमकां काबार करतले आनी अशें करून वोट बँक करपाक आनी वोट हाडपाक हे सगळे मांडणी तेचे. आज पासून मुख्यमंत्री कितें म्हणटा, आमी तुमकां साल्वार करूंक सोदतात, आमी तुमकां घर दिवपाक सोदतात, सगळे दाखोवपाक सोदतात, आमी सगळे विरोध म्हण तेंचे आनी आमी एगेन्स्ट आहात म्हण. हे फोट्यो. आमी कोणाचे विरोध ना, आमी पासून लोकांचे चिंततात, आमी लोकांचे पासून बरे चिंततात. म्हण तूं गाता तेन्ना तूं एक स्वीट पील दितना भितर वीक आहात तेन्ना अशें करून लोकांचें जातलें. सो दीस इज वाय आमी म्हणटात दीस हो कायदो हाडटात ते एंड वीच इज गोइंग टू बी प्रिसाइडेड बाय अमित शाह, ऑनरेबल होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, is going to be a recipe for disaster for these poor people, who are especially those who will have their houses demolished by an act of the government.